हां हांव पवन नावेलकर शेखर नायक यूट्यूब चॅनल हेजे वयल्यान तुमकां सांगूंक सोदता। तर म्हाज्या सायटीक तुमी पळयला आसतले एक बरो व्हडलो होणको पडलेलो आसा। म्हणजे म्हाका दिसता एक 4 वर्सां पयलीं हांगासर हो एक खळी आसा, आडवी खळी आसा। ह्या खळयेचें काम केल्लेलें आनी हितून हेज्या पोंदाक फातरी आसा। तितूंतली एक फातर ही फुटलेली आसा आनी ही फातरेची ज्यो सरयो आसा न्हू त्यो वयर सरल्या। त्या कारणान हांगासर जे ट्राफिक जे आसा ते ट्राफिकाक भरपूर असे त्रास जाता आनी ते वटेन मोटरसायकलूय घेवन उबी आसा। तेज्या कारणान गाडी सुटाना हांगासर। जे आता मोटरसायकल असल्या कारणान गाडयोय सुटाना। आनी तुमी पळयला आसतली हो रस्तो खूब बारीक असो रस्तो आसा, पण ह्या बारीक रस्त्यार ट्राफिकूय खूबशे अशे जाम जाता। कित्याक तर हांगासर तुमी पळयला आसतले हो रस्तो जो सकयल्यान पुलीस स्टेशना कडसून जे कपेला कडल्यान वयर सरता आनी तसोच हो झेवियर कॉलेजी कडेन वयर वयता रोड। आनी हो रोड असो वयता तर हांगासर शिवोले ह्या सायडीन गाडयो वयता, तश्योच ह्या सायडीन पार्शा, हरमल, केरी, पालिया त्यो बीन गाडयो ह्या सायडीनसूनच झेवियर कॉलेजी कडल्यान शिवोले मान्ना ह्या रोडांसून वयता। आनी हो जो होणको आसा तो म्हाका दिसता कमीत कमी 3 काय 4 म्हयने जाले आसा असोच पडून आसा। आनी कोणी तरी हांगासल्या बऱ्या मनशान, वाड्या वयल्या बऱ्या मनशान हांगासर हेल्प करून थोडेशे फातर हाडले आनी ह्या होणक्यान घातलेले आसा, म्हणून गाडयेचो अनर्थ खंय तरी टळटा। ना जाल्यार कोणी हात दोके मोडूंक शकता। ह्या हितून 4 व्हिलरांक कांय त्रास ना, पण ज्यो 2 व्हिलरी हांगासून ज्यो पास जाता त्यो 2 व्हिलरी ह्या होणक्यान जर पडल्यो, रातच्या टायमाक हांगा लायटी आसता आसना, काळोख आसता, तेज्या कारणान हो होणको कळना। आनी जर कोण पडलो ह्या होणक्यान 2 व्हिलरवालो जाल्यार तो हात दोको मोडून घेतलो। हे अवश्य, हे अटळ आसा। तेन्ना सरकारा कडेन मागता, हांव ह्या म्युनिसिपालिटी कडेन मागता की ह्या वॉर्डाचेर जो वॉर्ड नंबर 13 जो आसा, जो कोमल डिसोजाचो वॉर्ड आसा, त्या वॉर्डाचेर मातशे म्युनिसिपालिटीन लक्ष मारचें आनी जे कितें जे होणके आसा ते सगळे मातशे बुजोवचे, पुरोवचे। कित्याक आतां नव्यान इलेक्शन, खासदारकीचें इलेक्शन आतां 7 तारखेक येवपाचें आसा, तेन्ना गाडयो जळमळे भोंवपाच्यो आसा, वाड्यार लोक भोंवतात, तेन्ना ह्या होणक्याचेर कोणाचेंच लक्ष ना। तेन्ना म्युनिसिपालिटीन ह्या होणक्याचेर लक्ष घालून हो होणको मातसो पुरोवन घेवचो, इतलें मागता।